कर्नाटकाचे उपमुख्यमंत्री म्हणटा की आमी म्हादयचें काम आमचें चालूच दवरता, अशें तुमकां कितें? हे प्रॉब्लम जाला मरे की आमगे सरकारा मना आसून गोंयकारां पोण गेल ना. सरकारा जर जर मना आसून जर जरी गोंयकारां पोण गेल्ले जाल्यार हे इतली स्टेटमेंट येनासले, इतली ब्लफ जायनासले. आनी जे भाशेन आमी ते दीस पयलीं सांगिल्लो, जेन्ना प्रोटेस्ट जाल्ले जून जुलयान लोक इतले गेले थिंगा बेलगावी, तो प्रोटेस्टा रिपोर्ट सुप्रीम कोर्टा वचपा जाल्लो तो गेलो ना, सीसी वचपा जालो गेलो ना. ह्यो सगल्यो वस्तू वचना म्हणटरी ते हाटीन ते आपल्यागे फोर्स घातलेच न्ही. तेमकां उदक जाय म्हणटरी ते आपल्यागे फोर्स घातले. आमगे डायवर्ट करून आमी आमगे फोर्स घालपाचो, हेंचे मोती येवपा जाय. आनी हेंचे मोती येयले जाल्यारूय टायम टू टायम त्योच जावपाचो. आमगे जो एजी आहा ते एजीन सरकाराक पयसो ते गायड करपा जाय प्रत्येक वस्तू. आज सगळे प्रत्येक वस्तू एजीके फेलियर आहा आनी एजीके फेलियरा लागून आज प्रत्येक आमगे स्टेट मॅटर्स जे आहा आम हाट पडलो आहे. आनी तुमचो जातले एजीके बरे भाशेन जायना आनी तो गायड करपाक शकना म्हूण आम मागीर भाड्या आदोगा धाटाय हारिकोन. आनी आम चोयलो आहा आम गेले किंवा आन्सरूय मेळ्ळ्या हे 39A आनी हे सगळे डिफेंड करपाक आम भायर दुसरे आदोगादा पयशे दिवन हाडलो आहे. कित्याक आमकां एजी आसतना दुसरे आदोगादा कित्याक वताय? सो हो क्वेश्चन मार्क सरकाराक. बट एनिवे हे सरकारा तुम चोयलां आमी काल स्टार्टर्साचेर तांकां दिल पेट, तेंगे रोरो फेरी काल बंद पडली. ते रोरो फेरी बंद पडली तेज्यान कापस्तात तांकां कितकोन आदी चोवपा जाय कितकोन जागो. आतां आज सोन मेन कोर्स कॉमेस जातलो आनी हे मेन कोर्साचेर तांकां आमी एक्सपोज करीत रावतले.